जेन्ना गोंय येयल्लो, तेणें हे उदका स्किमीचें कितें सांगलेलें? इस सरकार को नकल करने के लिए भी अकल चाहिए. म्हणचे कॉपी करपा देखून तकली जाय. हें आम तेन्ना सांगलेलें. प्रत्येक एसेंब्ली हांव उलयल्लो आनी हांव जेन्ना एसेंब्ली उलयल्लो तेन्ना चीफ मिनिस्टरान म्हजी फेबडाय केल्ली. हांव कितें उलयल्लो की तुमकडे फ्री उदो जे भाशेन आम दिल्ली फ्री उदो दिन 10 वर्स सरकार चलयलो, ते भाशेन तुमकां गोंय त्यान जावपाना. हें जून तें केलें, 15 16 क्युबीक दिवपाचें, हो एक जावन आलो जुमला. आनी आज हो जुमला कित म्हूण कळ्ळा. हर गल घर नळ आहा, हर घरान नळा उदो ना, जल नहीं है. नळ है मगर नळ के अंदर जल नहीं है. ही परिस्थिती जाल्ली आहा आनी ही परिस्थिती चड हुंय जाली आहा? 33 आमदार बीजेपी गेले, 33 आमदारांक गेले, नळांत उदो ना. So majority of Goa is suffering from water, and when you are suffering from water, loss जाली न्ही. उदो ना, 16 क्युबीक आनी हुंयची फ्री जालो ना सगल्यांकू. उदो येना म्हणटरी आनी क्युबीक वाडटले हुंयचे? सो ताका लागून ही स्कीम बंद करपा पडली. आमकडे अजून पंजाब सरकार आहा. 5 वर्स रोखडी वयतली दिल्लीन. दिल्ली आमकां प्रॉब्लम ना. आमकां 10 वर्स ही स्कीम दवरली, पंजाब सरकारान ही स्कीम दवरली आहा. गोंय ही स्कीम तांकां दवरपा जायना आनी हेज्या मुखार उदकूय मेळपाना, लायटूय कंटिन्यूस दिवपा जावपाना. सो